देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक एक गर्भेस्त स्त्री आपणाच्या प्रसूतपणा वेळार कठीण दूख भोगता आणि कठीण दूख भोगून जाल्या उपरांत एक नवो भुरगो जल्मालो म्हणून थंयसर संतोष पावता. वै भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत एका मनशाचे जनन प्रसूतपणांत जाता, पूण हांगासर जेजू म्हणटा, जेजू क्रिस्ताचे मरण आणि पुनर्जीवनपण कोण सकट सतमंता तो नव्यान जल्मता. वय जेजू क्रिस्ताचे मरण थंयसर दुखाचे जालें शिसांक, पूण पुनर्जीवनपणा वेळार परत जेजू क्रिस्ताक तांणी देखत आसतना संतोषान तुमी भरतल्यात म्हणून सांगता आणि नव्यान तुमी जल्मतल्यात, नवें जिवीत तुमकां मेळटलें आणि तुमी म्हजे लागीं मागनात. वय जेजू क्रिस्ता लागीं हर एक ते विचारनासले, पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवी तुमी बापा लागीं तुमी मागतात आणि तोच बाप तुमकां दितलो, म्हळ्यार बापाच्या संबंधाक तुमी येतात आणि तुमी त्या पुता बरी जातात. वय ताचें प्रतिरूप आमकां मेळटा त्या पवित्र आत्म्या वरवीं. हें आमकां सांगूंक आज जेजू क्रिस्त आशेता. आज आमी कुडींत जल्मल्या खरें, पूण आज आमच्या आत्म्यांत जल्मूंक जेजू क्रिस्त आशेता, कित्याक त्या पवित्र आत्म्या मरिपात मात्र आमकां सस्नीक जिवीत लाभोवंक शकता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सांत पावलो थंयसर देवाचें उतार धैर्यान परगट करूंक लागलो. कित्याक ताच्या कुडीन तो जल्मलो, पूण ताच्या आत्म्यांत केदाळा तो जल्मलो, तवळ मात्र त्या पवित्र आत्म्यान ताका धैर्य दिलें, तूं परगट कर, जेजू क्रिस्ताक परगट कर. आणि थंयसर तो परगट करूंक लागलो जेजू क्रिस्ता विशांत आनी धैर्य ताका मेळ्ळें आनी थंयसर अपमान मेळ्ळें, निंदा मेळ्ळी, हें सकड ताका मेळ्ळ्यार ताणें थंयसर जेजू क्रिस्ताक परगट करचें रावोंक ना आनी बापा लागीं तो मागता. वय बापा लागीं मागून ताका धैर्य मेळटा. आज आमी कितें मागता? आज संवसाराचें मागता जाल्यार खंडीत आमचे थंय पवित्र आत्मो ना म्हणून जाल्यार, पूण केदाळा पवित्र आत्मो येता, पवित्र आत्मो आमकां मागूंक शिकयता, पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान बरोवंक शिकयता, पवित्र आत्मो आमकां शुभ वार्ता परगट करूंक शिकयता आनी सासनीक जिविता कुशीक आमकां व्हरून पावयता. आनी जेजू क्रिस्त हेंच आशेता. आज आमची दुकान संतोषान बदलतली किंच्या विशांत ह्या संवसारान न्ही बगर सासनीक जिवीत तुका मेळना. सर्गींची वाट उक्ती जाल्या आनी सर्गींचे दार तुजे खातीर उक्ते जाला आनी जेजू क्रिस्त परत येता म्हाका आपूण व्हरूंक आनी ह्या बरवशान जिवंक आम्हा सर्वांक त्या पवित्र आत्म्याक पाटयला. कोण सकट जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरता ताका नव्यान जल्मचो अधिकार देवान दिला. ते अधिकार ताच्या भुरग्यांक दिला. ते जनन खंयच्याय मनशा सेंगा वरवीं न्ही, खंयच्याय कोणाच्या प्रयत्ना वरवीं न्ही, बगर बापा थावन तें जालां. जुवांक बरयल्या पत्रांच्या जुमावंक बरयल्या त्या शुभ वार्तेंतल्यान आमी शिकता 1:12 थंयसर सांगता आमकां देवाची भुरगीं जावंचे हक्क दिला. ते देवानच आमकां दिला. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं. आमेन.